तांच्या सर्वेस्परा तुका आमी वंदिता महिमा तुजी सदांच गायता काळजात हांव दिन वाजता मोगाच्या स्पिरितान सोम्या आमकां एकवटायताय दैवीक तुज्या बळान सोम्या जिवीत तूं लाभयताय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे सुम्या आमची सुख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ह्या मिसांत पावते परी बांतो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सरपद वेदांत देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे पासून भगेवन सदांच आमकां मरये सगळे देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपद वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपद वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिनवसताव तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखणताव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडताय आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया आमी मागया आमचे पासूत आमचे कुटुंबाचे सर सांदे पासूत विविध गांवांनी आनी देशांनी अशा आमच्या सर भाव भयणी पासूत तशेंच कोरोना पिडीक आनी इतर पिडीक पडक जाल्ल्या भाव भयणीकी बरी भलायकी आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बरोवंक दिवं नाका बगर तुजे सतच्या उजवाडांत सदांच जियेशें कर. आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तकांतले वाचप. कित्याक देवान मरण रसूंक ना जिव्यांचो नाश ताका प्रसन्न करिना. अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळे रचलां. संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली तांचे थंय नासाचे वीख ना.
प्रतवेर एमकोंडांची पदवी चलना, कित्याक प्रामाणीकपण केदींच मरना. कित्याक देवान मनशांक अमर जिविता खातीर रचलो, आपल्या सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. पूण देमसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे आदीन आसलेल्या सक्तांक ताचो अनुभव मेळटा. देवाचे उतर हे देवाचो ओड उपकार. श्लोक. आमी तुका वाखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मानांक मुजेशी उल्हासूंक सोडलें नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. फोंडांत वसूंक सोडिनासता नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्घा दिवन हरसिया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया चीणभर बाळता. सगळी रात जरी दुकान काडूंक पडली तरी फांत्यार काळजांत उल्हास उदेंवन येता. आमी तुका वाखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकळूट कर. म्हजे कुमकेक ये सर्वेस्परा. रडण्या रुदानान काडटलो दीस, तुज्या आदारान आतां उरता नासता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवसतलो सदांच काळी. आमी तुका वाखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सांत पावलान कोरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, सर संगतीनी जशी तुमी पयली म्हणजे भावार्थान प्रसंग करचे उसारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामांनी आनी आमी तुमकां शिकयल्ले माया मोगान तशीच ह्यांनी दान धर्मांच्या बऱ्या कामांनी तुमी पयली जाया. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. हेरांच्या गरजेक पावून तुमी कश्टांत पड जाय म्हूण हांव म्हणना, बगर सक्तांनी एक सारकें जिवनचें बरें म्हूण म्हणटा. तशें म्हळ्यार आतां तुमच्या लागीं कितें चडीत आसा तें तुमी ताच्या गरजेक दिवचें. तेंच परी एक दीस ती आपणा लागीं चडीत आसलेलें दिवन तुमकां गरजेक पावतली. असलें समानपण तुमच्या मदें वाडूं. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, चड पुंजयल्या लागीं चडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्यांक कांयच उणें जावंक ना. देवाचें उतर. देवाचो ओड उपकार. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत स्वार्थ मार्फत उजवाडाक हाडलें. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांत मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू परत्यान मोसवेर सोडून सरोवराच्या पेले तडेक उतरलेल्या वेळार हर एक लोकांचो जमो ताचे भोंवारी एकठांय जालो.
तो सरोवराच्या तडीरस असताना सिनगोगाच्या अधिकारी पैकी एकलो जाहीर नावाचो थंयसर आयलो. जेसूक पळयतस तो ताच्या पांयांक पडलो आनी ह्या परी परातून म्हणालो, म्हजी धूव मरणाची तरणेर पावला, तूं येव तिचेर तुजो हात दवर. तशें ती बरी जातली आनी वाचतली. जेजू ताचे संगता भायर सरून गेलो. लोकांचो होर जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अडचितालो. 12 वर्सां थावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसलेली. समार वैजच्या हातांत पडून ती कश्टली आनी आपलें आसलेलें सगळें तिणें वखदाक खर्चिलें. तरी कांय पुणी बरेपण जोडचे बदलाक तिणें पिडा सडस करून घेतली. तिणें जेजू विशीं आयकलें देखून लोकांचे जम्यांत रिगून ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपडलें. फकत तांचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातलीं म्हणून तिणें चिंतलें. तक्षणच तिची रक्ताची सर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हणून तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हणून समजलो आनी लोकां कुशीन फाटीं परतून म्हज्या आंग वस्त्रांत कोणें हात लायलोय म्हणून विचारी लागलो. सिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटात तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हणून तूं विचारताय. पूण जेजू आपणाक कोणें हात लायिल्लो म्हणून सोदूंक तेणें पळयतलो. तेदवा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपून ताचे मुखार आयली आनी पांयांक सर पडली आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली. तवड जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली. समाधानान वच आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. तो अशें उलोवन आसतनाच सिनगोग अधिकाऱ्याच्या घरांत थावन जण येवन सांगी लागलें, तुजे धुवेन प्राण केलो आनीक मेस्त्रीक दोसचें कित्याक? पूण ताणें म्हळें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सत मानल्यार मात सय. उपरांत पेद्रू, जाकोब आनी ताचे बाबा जुवांव हे ते गाय शिवाय हेर कोणाकी आपणा संगता येवंक ताणें सोडलें ना. त्या अधिकाऱ्याचे घर लागसर येवन पावतना जेजून बोबाट विडाप आनी रडणें आयकलें. तो ताचे घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें? चली मरूंक ना, ती न्हिदल्या. हें आयकून ते ताका हांसूंक लागले. पूण ताणें तांकां सक्ताकी भायर केली. उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपल्या संगत्यांक घेवन चलयेक न्हिदायिल्ले कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, तालिता कूम. तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हणून अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलूंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेलीं सगळीं भोवसड विस्मीत जालीं. पूण कोणाकच ही खबर कळयनाये म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली. उपरांत चलयेक खावंक दी जाय म्हणून ताणें तांकां सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मगच्या बाबनो आनी भयणीनू,
आयची देवस्तुती आमकां इतलें सांगूंक आशेता. आमी आमची योजना घेवन आमी जिवितांत फुडें सरता. पूण फुडें वेत आसतना आमची योजना पूर्ण जायनात, पूण देवान योजने गायिल्ली ती पूर्ण जातात. आनी आयची वाचपां आमकां तेंच सांगूंक आशेता. आयचें पयलें वाचप आमी पळयता, देवान मनशाक रचलोय आनीक ताका बरे खातीरच रचलोय, पूण मनशान ताचीच योजने प्रमाणे जियोन पातकाक सांपडलो आनी आपणाचें जिवीत नास कणकान घेतलें. पूण देवान ताका थंयच सोडूंक ना. बगर देवान ताका आपणाचेच पुताक धाडून ताका बसावी दिवन ताका नवें जिवीत फावो केलें. आयची सुबवात्मानीत आमी पळयता, दोग जाणां व्यक्ती, एक जायर आनी दुसरी ती स्त्री. जायर ताची आशा जावन आसलेली जेजून ताच्या घरा येवन, ताचें योजने जावन आसलेलें जेजून ताच्या घरा येवन ताचे धुवेक बरें केल्लें, हात लावन बरें केल्लें. आनी जेजून ताका कसलेंच जबाब दिवंक ना, बगर ताचे संगता तो चलूंक लागलो. आनी तेच वेळार आनी एकली स्त्री, जायरात जरी तरी हो भावार्थ प्रसारलो सभे मागीर, पूण हांगासर आनी एक स्त्री तिचो भावार्थ ती पासारिना. बगर गुप्ती रितीन तो भावार्थान जेजूक हात लावन आपणाचे कुडीक भलाकी जोडून घेवंक प्रयत्न करची स्त्री. आनी ह्या स्त्रीक आमी पळयता, जेजू तिका तितलेरच सोडिना. जेजू थावन एक सकत भायर गेल्ली जेजूक दिश्टीक पडटा. आनी त्या वेळार जेजू विचारता, कोणें म्हाका हात लायलो? आनी हेणें तेणें पळोवन अकरेक ती स्त्री थंयसर तिचे मुखार येता, तिच्या पांयां पडटा, हांवूच ती स्त्री. आनी थंयसर तिचो भावार्थ उक्तेन थंयसर प्रगट जावचो आमकां दिसता. म्हज्या जिवितांत कितें कश्ट आसलेले, 12 वर्सां हांव कितें कश्टून आसलेली, आज तुका हात लायले वरवीं म्हाका भलाकी फाटी मेळ्ळा. ती अशुद्ध स्त्री जावन आसलेली. देखून जेजून ह्या शुद्ध स्त्रियेन जेजूक हात लायलें भोसतले म्हळ्या भशेन. पूण जेजून तिका इतलेंच सांगलें, तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें, तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें. देखून आमची योजना सबार फावटी गुपीत रितीची जातात, पूण देवाची योजना परगटपणी जावची आमकां दिसून येतात. दुसरे सुवातेर आमी पळयता, जेजू तें चिडू मेल्लें म्हणली खबर जायराक मेळटा. पूण जाल्यारी जेजू ताका सांगता, तुवें पातयेल्यार फुरो. आनी थंयसर पावले वेळार तो सांगता, तें चिडून न्हिदून पडलां. देखून हांव ताका उठोवंक वेता म्हणले भशेन सबार जाणां ताका हसतात. आनी जेजू कोणाकीच थंय व्हरून घेवन वचनासतना आपुणूच एकलो थंयसर वचून ते चिडबसो हात धरून तिका जीवन करता. एक गुपीत भावार्थ परगट जाता आनी एक परगट भावार्थ संपूर्ण जाता. आमचेय दिसपडते जिवितांत आमी पळयतना ह्या दोनी स्त्रिये भशेन पळयतना त्या दोनी स्त्रियेंची नांवां नात.
दुसरें 2 जाणां 12 वर्सांची. ती 12 वर्सां कश्टून आसलेली आनी हें चेडूं 12 वर्साच्या चेडवाक जीवन करचे विशयान. देखून देवाची योजना विचित्र रितीची जावन आसात. देखून आमचे दिसपडते जिवितांत आमी आमची योजने मांडून हाडटना देवाची ससाय, देवाचो आदार मागया. भावार्थान कशें जायरान परगट रितीन आपणाच्या भावार्थ उसारलो आनी त्या स्त्रियेन गुपीत रितीन आपणाचो भावार्थ उसारलो. तेच भाशेन आमचे दिसपडते जिवितांत असलीं आजापां जावंक जाय जाल्यार आमचे जिवितांत भावार्थाची अती गरज आसा. देखून देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी आमचें जिवीत मांडून हाडया देवाचेर भावार्थान आनी विस्वासान. ताचे वरवीं आमच्या जिवितांत सबार बरेंपण जातलें म्हणलें आमकां दुबाव आसचें ना. हेच कृपा आयचे मिसाचे बलिदाना वेळार आमी समेस्तांक मागून काण घेवया. आमेन. उबे रावून आमचो भावार्थ उसारया. म्हणून सतमंता देवाक, सरपदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमचे सुमिया तो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भेत समावलो. अंकवार मोरयेंतावन जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले. ताका क्रुसार चडलो. तो मेलो आनी ताका निगेलो. तो मेले मदें देवलो. तिसरे दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो. सर्गार चडलो. सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिवी आनी मेल्यांची मंजूरी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पथकांचे बोगसणे, कुडीचें जीवन पावन सस्नाचें जिवीत. आमेन. आतां आमची सर मागणी आनी गरजो आमचे सर्वीस पोवदाया मुखार आमी उबारया. आमी मागया आमच्या पाप साहेब, बेस्प, सुर्यासक आनी धार्मीक भाव भयणी पासत. आमी मागया राजकीय फुडाऱ्यां पासत तांचे मेसावांत तांणी येसस्वी रितीन वावर करच्याक कृपा तांकां मागया. पिडेस्त भाव भयणी पासत कोरोना पिडेक तशेंच विविध पिडेक वळख जाल्ल्या आमच्या सर भाव भयणी पासत मागया. तशेंच तांची सेवा चाकरी करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत. आमी मागया ह्या मिसाच्या बलिदानांत पात्र घेवच्या हर एक भाव भयणीक तांकां देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी बोर म्हणून. आतां आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, तुजे मुखार आमी उबारल्यात हो आमचो मागणे तूं दयेन स्विकार कर. आयची लितुर्जी आमकां उगडास करून दिता. आमची योजना सलबतात पूण देवाची योजना सदांच येसस्वी जातात. देखून भावार्थान मेटां काडून देवाचे योजनांत येसस्वी जावचो तसलो भावार्थ आमचे थंय रस म्हणून देवाची कृपा ह्या बलिदाना वेळार मागून कान घेवया. आमेन. स्वीकार कर, पावन कर काणीक ही आमची, मोगाचो उपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गींच्या देणयांनी भरजिणी आमची, कृपाधी जियेवच्या जिणी मोगाची.
म्हज्या बाब भयणीनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार दया बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पोय सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारा फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्नाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. आपल्या पास्कच्या गुटा वरवीं आजापाचें आजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली सुटोवणूक आमकां हो वर्तमान फावो केलोय. वेंचून काडलेली कुडी याजकी रास कूड पवित्र राष्ट्र तुजी खाशा परसा आमी जावंक पावल्या. सर्वातय आतां आमी तुजी कर्तुवां परगट करता, कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडांत तुवें आमकां आपणायलीं. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दळबरां सांगाती तुजें महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारा सो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी एका ताका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर्ग. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें मुनो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तूं आपले सिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पिवची. तेच परीचे बालसो तोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन बसलो. ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स, नवें निससणें कराराचें रगत, पातकाचें बक्षिणें मेळशाक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशे पासोत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगड्या साटकारांत. बाबत तसो गूट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडल्याय सोमिया. संवसाराच्या सर्वचारांत आमची सरभोण कर. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितचो उनो आनी सर्वनची काल्स तुका समर्पितात. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यबंद बापा, बिशप डॅरिक आमच्या आपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेजता तुजे परजडीत मुखामळपणांक फाव कर. आमा समेस्तोची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कार्मरी देवाचे माये संगती सांज जे तिचो भाग्यवन पती, भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवलत ते सगळे भक्तां बराबर ससणुचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभाव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. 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 आमच्या सर्वंदराची याजना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमचे सर्वोणदाराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान ऐकतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सुमया आमची जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ. तूं जेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमी आमची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीची जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ.
उपकार बावडू कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळनात उतरा म्हाका काळजांत निवास तुजो जालाय तुराय म्हजो अर्गा होगळाप जावं तुका मासा रक्तान तुज्या पोसलाय सर्गी खाणान दादोस केलाय नव्या जिविताका पयलाय जीवन मुझे सोभयलाय प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजुच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं ह्या परिसदांच तुका मोगान एकवटून सस्नांक बाळटा तसलो फळ आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचो ओडुपकार सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता उजवाड तुजो फांकय म्हजेर राता सता वाटेन मेटा काडून वेता सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता